Recent Karapur Sarwan Gram Sabha concluded with only 5 out of 11 members of the Panchayat body present, much to the dismay of the attendees. The absence of quorum and the lack of important issues being discussed left many residents dissatisfied. One of the few issues that were discussed was the development of the plots in Karapur's Kador area. The low turnout at the Gram Sabha has caused concern among the residents, as it is undermined the very purpose of this gathering, which is to encourage community participation and deliberation on the local issues. Just गेल्या आठवड्यात Karapur तिस्का वयल्यान देवले तेच्या थंयसून ते 2 टन आसा तेजे एक्स सीएम प्रताप सिंग राणे साहेबांची एनओसी हाडलेली आसा. येणाऱ्या 1 म्हयन्यात ते आमी 2-3 टन 4 उडयता आनी आमदाराच्या मार्गदर्शनान कारापूर विलेज पंचायतीन सुरळीत चल्लेले आसा. कित्याक विठ्ठलापुरान जो मेजर समस्या आसलो गार्बेजचो तो सॉर्ट आउट जाल्लो आसा. आनी ग्रामसभेत कोणाचे काय प्रश्न लेखी येयल्ले नासले तरी जे ऐनवेळी कोणाचे आसले ते आमी घेतले. Despite the Sarpanch's claim of efficient administration in Karapur Sarwan Panchayat, locals painted a different picture, citing the absence of more than half the members of the Panchayat body as evidence. Residents claim that they are never informed about the Gram Sabhas. आमची Karapur Sarwan पंचायतीची ग्राम सभा आशिल्ली आज तारीख 28 जानेवारी आणि ते ग्राम सभेक सामको अत्तल्ब प्रतिसाद कोणूच ना. कारण ग्राम सभा ही जाता ही केन्नाच कळयना. जी लावडस्पिकरान कळोवंक जाय तशी लावडस्पिकरान केन्नाच कळना. ते खंयच्या तरी 1-2-3 स्टॉपाचेर फक्त एक नोटीस लायता, ते नोटीसेचेर कोणाचें लक्ष वचना. अशी ग्रामसभा जाता कारण कित्याक हांगा इल्लिगल जी कामां आमच्या पंचायतीन जी आसा ती खूब फोफावलेली आसा. ती सगळी धांपपा खातीरच अश्यो ग्रामसभा घेवपाचो म्हाका दिसता पंचायतीचो मेन मोटो आसतलो. कारण तुमी पळया आमी गेले आतां 2 ते 3 वर्सां आमी एका प्रोजेक्टाक सामको विरोध करप चालू आसा. आमचो जो प्रकाश हेदे प्रोजेक्ट करता त्या प्रोजेक्टाक आमचो सामको विरोध आसा. कारण त्या प्रोजेक्टाचेर सादारण एक 15 ते 16 शेतकरी जे पिढ्यान पिढ्यो जे शेतकरी आसा थंय तेंच्या पोटार पांय दवरप ह्या पंचायतीन काम केल्लें आसा अशें म्हाका जाल्यार दिसता. आनी त्या विरोधा संदर्भान आमी दर खेपेक हांगा येवन आमी प्रत्येक डिपार्टमेंटाक आमी सगळें कळयल्लें आसा. पूण डिपार्टमेंटान कांयच तेजेर एक्शन घेवंक ना. लास्टाक आमी पंचायतीचेर सुद्दां प्रेशर घातलो पण पंचायतीन तेजेर एक्शन घेवंक ना. म्हणजे पंचायत अशें म्हणटा की आमकां वयल्यान जेन्ना कितें येता की आमी तेजेर कांय बंधनकारक आसता अशें तें आमकां म्हणून आज तेणी आमकां सांगलें. म्हणून हांवें तेन्ना म्हटलें की जर सरकारूच जर सगळें करूंक शकता इल्लिगल जाल्यार पंचायतीन त्यो इल्लिगलाच्यो ज्यो हें आसा ताका थाराव दिवपाक जायना. कारण पंचायती ग्रावंड लेवलाचेर आसता कित्याक तांकां गांवचें हीत जपपाचें आसता. हें हीत म्हाका जाल्यार दिसता की खंयच आमच्या गांवांत तुमी कंप्लीट फिरून पळया आज की तें हीत खंयच जपलें वचना, कोणाचेंच जपलें वचना. ना तें रावता तेंचें जपलें वयता, ना तें शेतकऱ्यांचें जपलें वयता, ना तें युवांचें जपलें वयता, कोणाचेंच जपलें वचना अशें जाल्यार म्हाका दिसता. म्हणून ती जी इल्लिगल कामां जी आसा ती इल्लिगल कामां धांपपा खातीर त्यांचो मेन मोठो तो इल्लिगल कामां धांपपा खातीर त्यांचो प्रयत्न आसता अशें म्हाका जाल्यार दिसता. महेश गोवेकर, मनीष परब and Sanika Nagvekar for Guwahati 65.